सगळ्यांक तुमकां देव बरो दीस जावं येता. बापाची आनी पुताची आनी पवित्र आत्म्याची नांवी आमचे पासत मरून पुनर्जीवन जाला त्या सुम्याची जेजू क्रिस्ताची कृपा आनी शांती तुमची सोबे आसूं. देवान आमचो इतलो मोग केलो की आमी सगळीं ताची रोचना मोगाक आवडेतांव आनी मोग अणभवतांव. पण मोगाचे बी रोयतोच किल्लोन वाडत वाडत वेता आसतना आमच्या जिविताचे यात्रेंत कश्ट आनी दूख प्रत्येक पावंड्यार अणभवचें पडटा आनी मनीस निराशी जाता. असल्या मोगाच्या निराशीपणांत आमचे दोळे बोरवाशान जेजूचेर लावूंक जाय. ताका चिकटून रावत जाल्यार आमी जेजू सवे परिपूर्ण जायत वेतेल्या. एकटी न्हय पूण शेजाऱ्यां, गरजेवंतां, गरिबां, निराधार्यां आनी पवित्र सभे बरोबर आयज गोंयच्या दनप्रांतांत पवित्र कुर्साचें समरण आनी पिडेवंतां पासत मागण्याचो दीस मनयता. तर आतां आमची तोरे तोरेची दुयेंसां जावं कुडीचीं, मनाचीं, भावनाचीं आनी ओतम्याचीं भाग्यवंत फ्रांसीस शावेराच्या मागण्यांतल्यान जेजू कडेन आडया आनी ताची पेखवणी, तारण, सोडवण, जिवीत आनी पुनर्जिवंतपण आयच्या मिसांतल्यान अणभवया. आनीक तीच सुरवातेची उतरां जी आमी आयकल्यांत आमचें काळीज मौन आमच्या कोश्टी जिविताचेर ओडलेले आमी पळयता. ह्याच्या दिसा जेन्ना आमी आखें गोंयभर पवित्र कुर्साचें समरण मेमोरिया ऑफ द होली क्रुसिफिक्स ह्या पवित्र शारांत आमी समरमता खरीच आमकां निराशी जावंक दिना. कुर्सांत जी बोड आसा, जो बोरवंसो आसा, ती आमकां जिविताची यात्रा चलूंक पुरो हेंच आमच्या मनांत धरून इतले ह्या कुर्सांत आसुनूय घोडे आमी जायते पावट आमच्या जिविताच्या भारान घोडे आमी चेपल्या, निराशी जाल्या, बेसुरवाणी घोडी जावन कशी आमी भोंवल्या. ह्या तरेच्या दूख निसवणी आमी ओळखून घेवन त्याच देवाची आनी एकामेकाची बोगसणी मागुया. आनी देवा मुखार आमी पापी म्हूण ओळखून घेवन सगळीं सांगातान आमी म्हणुया. हांव पातकी तुमकां बाबा भयणीनो सगळ्यांक उच्चारून सांगता, मनान चिंतून तोंडान उच्चारून वायट आदारून आनी बळी सोडून थोडे जायतीं पातकां केल्यात. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो व्हड अपराध. हे पासत बायकोन सदांच सांगपाक मारी सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनोती करात म्हूण प्रार्थून मागता. चोर पदवेदार देव आमची काकलूत करूं आनी आमची पातकां बोगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावो.
प्रार्थुया. सगळे आमचे कोस्ट, आमची पिडा, आमचे वडचण्यो, आमची निरशवणी, जावं आमच्या गोराब्याची, आमच्या समुदायाची, आख्या संवसाराची आमी जेजूच्या पांयां तोडा दवरुया. प्रार्थुया. प्रितीच्या बापा, पडलेल्या मनशा कुळाक उबारूंक तुज्या पुताक जमनीतान उबारचो आनी ताणें खुर्साचे वळवळे आनी हिणपण भोगची म्हूण ओगोनीत जाणवायेन आनी मोगान तुवें थारायलें. हो गूट ओळखून तुजो अप्रिमीत मोग आमी वाकणटाव आनी ह्या संवसारांत आमकां खुर्सार मेल्ल्या जेजूताय दिसान दीस ओड म्हूण आनी ताच्या सांगाता तुजें सासनीक सूख भोगूंक उबारून व्हर म्हूण आमी नम्रतायेन मागताव. आमच्या सोम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुजे सोवे आनी पवित्र आत्म्याच्या एकपणांची येता आनी राजवट चलयता सासनाच्या सासनाक. लोकगोंतीच्या पुस्तका वेले वाचप. त्या दिसांनी इस्रायल पोरजा होर दोंगोर सोडून एदोमाच्या प्रांतांतल्यान वचना जावपाक रस्त्या वेल्यान सुफाच्या दर्या वाटेन चलूंक लागली. वाटेर लोकांक पुरो जाले. ती देवाचेर आनी मोइजेसाचेर आड उलोवंक लागली. कित्याक म्हूण तुवें आमकां इजिप्टांतली भायर काडली? ह्या अरण्यांत आमी मोरच्याक? हांगा उंडो ना, उदकूय ना. पोट बरो ना तसलें ती आमकां जेवण दिताय. ताची आमकां वीट आयली. तेन्ना देवान लोकां मदें उज्याचें सोरोप धाडले. लोकांक चाबून तांणी इस्रायलान जायत्या जाणांचो जीव काडलो. लोक मोइजेसाक सांगूंक आयलो, सर्वेस्पराचेर आनी तुजेर आड उलोवन आमी पातक केलें. सर्वेस्परान आमचे सोरशिले हे सोरोप पयस करचें म्हूण तूं ताका आमचे खातीर विनोती कर. मोइजेसान पोरजे खातीर विनोती केली आनी सर्वेस्परान असो ताका जबाब दिलो, तूं एक उज्या सारको सोरोप कर आनी तो एका खांब्यार उबारून दवर. कोणाक तर सोरोप चाबलो ताचेर नदर घाल्ल्यार तो वाचतलो. म्हणटच मोइजेसान एक पितूळचो सोरोप केलो आनी एका खांब्यार उबारून दवरलो. आनी जर तर कोणाक सोरोप चाबलो तो पितूळच्या सोरपाचेर नदर घालतालो आनी वाचतालो. देवाचें उतर हें. आमचो जबाब गावून जातलो. Sporan केला ते कधीच विसरू नाही, कधीच विसरू नाही. सगळी म्हणूया. स्मरण केला ते कधीच विसरू नाही, कधीच विसरू नाही. म्हजो उपदेश ची दिवन आयक म्हजी पोरची. हांव सांगूंक वेता ताका कान दी. ओपारीनी खबर सांगता. पुर्विल्ले गोठ तुमच्या दोळ्या मुखार उगडाबे करता. जबाब. सर्वेस्परान केला ते कधीच विसरू नाही, कधीच विसरू नाही. तो तांकां मार घालतालो तेन्ना ती ताका सोदूंक लागताली.
आनी कालसान तावन ताचे शीं पडततालीं. तेदना देव आपलें कडप म्हूण परमेश्वर देव आपलो तारक म्हूण तांकां उगडास येतालो. जबाब पूण तोंडा पुरते मात ते तांचें उलोवप, तांच्या ओटांची उतरां फटकिरी. ताका दिल्लें उतर कालसान तीं सांबाळी नासलीं. ताचे लागीं केल्ल्या कराराक विस्वाशी ना जालीं. जबाब पूण आपले व्हडे कोणवाडायेन तांचें पातोक ताणें बक्षिलें आनी तांकां सोडयलीं. आपलो राग परतून परतून दामून दवरलो. आपलो क्रोध तांचेर चडूंक दिलो ना. जबाब भाग्योन पावलून कोरीतकारांक बरयलेले चिटीवेलें वाचप. भावां भयणीनो, असली व्हडती पदवी देवासून येता आनी आमचे तान उपजना म्हूण दिसून येवचे पासत हें बांदार मातयेच्या आयदनांनी आमी व्हरता. सगल्या जिन्सांच्या कश्टांचो भार आमी सोंसता, पूण चेपोन पडना. आमी गोंदळाक सांपडटा, पूण निराशी जायना. पिडापीड भोगता, पूण ओसाद पडना. आमकां खाला उडयतात, पूण आमचो जीव काडूंक पावनात. आमचे कुडींत जेजूचें जिवीत दिश्टी पडचे खातीर जेजूचें मरण आमी सदांच आमचे कुडींत व्हरता. जेजूचें जिवीत आमचे विनाशी कुडींत उगडापी दिश्टी पडचे खातीर आमी जिवेच आसतना जेजू पासत आमकां मरणाचे आदीन करीत आसात.